दुकांत आसल्या वेळार मागणे. मोगाळ करुणेच्या जिजू जायत्या समस्या वरवीं कश्टा संकश्टा आनी निराशे वरवीं चलवाला. वजन व वैतल्यानो येया तुमकां विश्रांत दिता म्हणली तुजी उतरां आयकून अत्रेगान आनी पातयणेन तुका लागीं सरता. आमचें सर कश्ट तुवें कुर्सारवा वयल्याय म्हणून पवित्र पुस्तकान सांगलां. म्हज्या दुकांचो भरो तुजेर घेवन म्हाका सुटका दी. संवसारांत तशें सर्गाराजांत तुका सर अधिकार दिला म्हूण तुवें म्हळाय. त्या तुज्या अधिकारान म्हाका ह्या कश्टांतावन सुटका दी. ही निराशा म्हाका जीवघात करूंक नाडटा. हे खंतितावन म्हाका सुटका दिवन तुज्या जिवंतपणाचे सक्तेन म्हाका नवें जिवीत दी. म्हजी सर वजीं तुका उपसून दिता. हे घडये जिजूच्या नांवाच्या सक्तेन म्हज्या आनी जिवितांत आसर्य जाला, संतोष उपजला म्हूण पातयेता.